ते. तर मिटींग जाल्ली तुमची. लिस्ट केन्ना येतलें? आतां येतली आमची एक लिस्ट ऑफ अबाउट फर्स्ट फेजाचे, मे बी आज रातचे लिस्ट एक येतले. कॉन्स्टिट्युन्सीज वेर अलायन्साचे पळय टॉक चालू आहा, ते सोडून बॅलन्स कॉन्स्टिट्युन्सीची we have discuss, we clear. So first list आज we will release the first list. पूण तुमचे डिले डिले जायत आसा. येतले आनी तो धाडटा मरे तुमकां. लिस्ट कितले जाणांची आसतली? ना, येतले आतां तुका धाडटा मरे. नांवां सकट येतले तुका. अमित, कॅन्डिडेट सिलेक्शन इतले डिले कित्याक जाता तुमचे फुडें फुडें वच? सिलेक्शनाचे डिले डिले ना. कॅन्डिडेट तुका सांगता, रेडी आहा. ओनली आमचे alliance constituency which is happening, it is not correct on my part to just declare first, न्हू. So that is the reason we were discussing about those constituencies. ज्या कॉन्स्टिट्युन्सीचेर इशू जो ना अलायन्साचो, तो I am releasing now. The first list is coming out. आनी रिगार्डींग अलायन्साचे पळय थोडी सिटांचे कितें आहा, that once all align, we will release that also. म्हणजे पार्टी वर्करान तुमकां अलायन्स नाका आशिल्लें म्हणून फाटीं बोवाळ जाल्लो, तो जालो आतां sort out. The focus is that we have to win the ZP election, we have to defeat the BJP. So तें करपाक कितें प्रयत्न करपाक, ते सगळें चालू. इंटरनल इतलें कोफिजांव आसल्यार, इंटरनल इतलें कोफिजांव आसल्यार.